बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्राचीन काळातलो तिसरो आयतार. आयच्या इवांजलान जेजू अजून एक पावती शिटकायता, मन बदलात. भाग्यवंत लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अविस्वर 13 वळ 1-9. थोडे गालेलेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी भेटयिल्ले ते बोळींचे रोगत एक केले. त्या विशीं तुवें आसलेले कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परती पाळ दिवन ताणें म्हणले, अशें ताणीन भोगचें पडलें देखून सगळे हेर गालेलेकारा परस हे गालेलेकार मनीस अदीक पाश आसले म्हूण तुमकां दिसता कितें? हांव तुमकां सांगता तशें न्ही, पूण तुमी जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तांच्या कशेंच मरतल्यात. सोलेमनाच्या गोपूर पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरोन गेलीं ती जेरुजलेम रावताले हेरा सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसली अशें तुमकां दिसता. हांव तुमकां सांगता तशें न्ही, पूण तुमी जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. आनी ताणें ही ओपार सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाक्याच्या मळांत एक अंजिराचे झाड लायिल्ले आनी तो ताचे फळां सोडून आयलो तेन्ना ताका कांयच मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें म्हणलें, वसयतल्यांक म्हणलें, पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचे फळ सोडूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच ती कातरून उडयात, बेश्टेच कित्याक स्वात आडयतात? पूण ताणीन अशी जाप दिली, दोनिया हेयी आनी एक वरस ते आसून दी, ताचे मुडाक आयिल्ले काडून ताका हांव सारे घालता, गोडे ताका फळ जाय ना तर मागीर कातूर. देवाच्या उतरा वरवीं देव आमकां कितें सुचयता ह्या वाचपा वरवीं खंयचें उतर आमच्या मनांत येता? ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कसली चिंतना आनी सुचोवण्यो येतात? ह्या वाचपान खंयचें उतर उबारून येता? देवाचें उतर पोत्तून एकदां वाचुया. थोडे गालेलेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी भेटयिल्ले ते बोळींचे रोगत एक केले. त्या विशीं तुवें आसलेले कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परती पाळ दिवन ताणें म्हणले, अशें ताणीन भोगचें पडलें देखून सगळे हेर गालेलेकारा परस हे गालेलेकार मनीस अदीक पाश आसले म्हूण तुमकां दिसता कितें? हांव तुमकां सांगता तशें न्ही, पूण तुमी जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तांच्या कशेंच मरतल्यात. सोलेमनाच्या गोपूर पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरोन गेलीं ती जेरुजलेम रावताले हेरा सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसली अशें तुमकां दिसता. हांव तुमकां सांगता तशें न्ही, पूण तुमी जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. आनी ताणें ही ओपार सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाक्याच्या मळांत एक अंजिराचे झाड लायिल्ले आनी तो ताचे फळां सोडून आयलो तेन्ना ताका कांयच मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें म्हणलें, वसयतल्यांक म्हणलें, पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचे फळ सोडूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच ती कातरून उडयात, बेश्टेच कित्याक स्वात आडयतात? पूण ताणीन अशी जाप दिली, दोनिया हेयी आनी एक वरस ते आसून दी, ताचे मुडाक आयिल्ले काडून ताका हांव सारे घालता, गोडे ताका फळ जाय ना तर मागीर कातूर.
आणि थोडाच वेळ वगी राहून देवाच्या उत्तरार नियाळ करूया. या देवाच्या उत्तरावरवी मुझ्या मनान उत्तरां येतात तीही सारे घालता गोडेक ताका फळ जात. ह्या वेळार देवा लागी आमचे उलोप जावन दी. देवाक आमचे अत्रेक आवडे आणि चिंतना सांगवया. देवा लागी भासाभास करूया. आदल्या पावंड्यार आमी आमची मागणी आणि उलोप देवाक भेटयली. ह्या पावंड्यार देव आमच्या थंय उलयतलो. देव आमकां कितें सांगूंक सोदता ते खोलायेन आयकोया. शेकी आमची मागणी सोम्याक उबारूया.
सोमिया आमच्या सदा जीविताच्या राटावळीन आम्ही सांडल्या बरे देण्यानी आणि बरे बेसावांनी तुवें आमकां बोललाय त्याच्यावर आम्ही जायत पावस विसर घाला सोमिया आमची काकूत कर सोमिया मन बदलप करूंक आणि परतून तुझ्या फाटल्या उदार आणि शीत आणि तुझी बरी खबर परगटून आमकां करपा आणि बरी देण्यानी भर अनुत बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या तसे आदी तसे आता आणि सदा सर्वदा आमेन.